आमच्या समिया जेसू क्रिस्त ते अधिक मोगाचे नो आज आयताराचो दीस साबाताचो दीस समियाचो दीस ह्या दिसाची सुरवात आमी करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर देव एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यांत ताच्या अधीन आमी आसां. आमी ताची परजा ताच्या सरोवाच्यो शेडयो. कीर्तन 100 तिसरी वळ साम 100:3. तर आमचो देव आमचो रचणार आमचो पोसणार ह्या बोपय सक्रामेंतान तो हाजर जाता आसतना ताका आमी मोगान आनी भक्तीन स्वागत करया आनी गावया त्या आराधनाचें गीत आराधन जेजू सोम्या कंतार नंबर A25 पेज नंबर 32 A25 पान नंबर 32 32. आज आयताराचो दीस साद्या काळाचो 25वा आयतार. ह्या दिसा सकाळी वेग्गी उठून बोपय सक्रामेंताचे आराधन कर. समियाच्या हजरपणाचो आमचो वेळ करचो. ताची कृपा जण आज चड आनी चड ताचे थंय आध्यात्मीक वाडवड जण करचे केदवंचे भाग आमचे. काळजान तावन ताची स्तुती करया. काळजान तावन ताका आराधन करया. काळजान तावन ताचें उतर आयकून आमच्या जिवितांत तें पाळूंक आमी फुडें सरया. दयाळ मोगाळ जेजू आराधन तुका.
जेजू आराधन तुका, दयाळ मोगाळ जेजू आराधन तुका, आराधन आराधन जेजू सौम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सौम्या, आराधन आराधन जेजू सौम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सौम्या, वंदन तुका जेजू सौम्या, प्रणाम तुका जेजू सौम्या, वंदन तुका जेजू सौम्या, प्रणाम तुका जेजू सौम्या, आराधन जेजू सौम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सौम्या, आराधन आराधन जेजू सौम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सौम्या, हालेलुया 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 Elohim Adonai El Gibor Jehovah Jireh Yahweh Yireh Jehovah Nissi Jehovah Shammah केदेवरते भाग आमचे मोगाचे भोव सोबीत सुंदर आणि अपूर्वेच्या वातावरणाक आज सकाळी आम्ही दोळे उक्ते केल्यात. आयचो दीस समियान केलो तो दीस वय संतोष आणि उल्हास पावया, संतोष आणि उल्हास पावया. आयचो हो दीस समियान केल्लो तर संतोष उल्हासाचो आमी पावया. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया आनी हो साबाताचो दीस समियाचो दीस द डे ऑफ द लॉर्ड, द डे ऑफ साबात समियाच्या हाजरपणात आमी करशीया. आमी पयत पुस्तक उक्त करया कीर्तन 100 साम 100 हे मोगाच्यानो आमी व्हडा ताळ्यान म्हणया आनी ही उतरां आमची करून घेवया. लेट अस मेक द वर्ड्स इन साम 100 आवर ओन. मंदिरांत प्रवेश करतना गावपाचें स्तुती गीत, मंदिरांत प्रवेश करता आसतना गावप्याचें स्तुती गीत. पृथ्वेच्या सर देशानो संतोषान सर्वेस्पराक गितां गाया. म्हज्या उपरांत सांगा पृथ्वेच्या सर देशानो संतोषान सर्वेस्पराक गितां गाया. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा, आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गितां गावन ताचे समोर येया, उल्हासाची गितां गावन ताचे समोर येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया, एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यांत, ताचे अधीन आमी आसा. आमी ताची परजा, ताच्यो सरावाच्यो शेळयो अर्गां दिवन ताच्या दारवट्यांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया, ताका अर्गां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो, कित्याक सर्वेस्पर बरो. सासनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतते पर्यंत ताचें विश्वासीपण. कुरप्यांनी निती विशांत हांव गायतलो तुका सर्वेस्परा, हांव गितां गायतलो. निष्कळंक जिविताच्या वाटेन हांव चलत आसतलो, तेन्ना तूं म्हाका मेळोंक येतलो. निर्मळ काळजान म्हज्या घरांत हांव चलतलो. हालेलुया, होसाना. पळय समियान जेजू ह्या बोपोय सक्रामेंतांत तूं खरोच हजर आसाय, तूं खरो देव जावन आसाय, तूं नीज देव जावन आसाय, तूं जिवंत देव जावन आसाय. हांव बॉम्ब्या पुजा करचो ना, हांव मुर्ती पुजा करची ना, हांव पितीसपणान पात्य वचो ना आनी हांव अन्य देवा फाटल्यान वचो ना. हांव तुज्या हजरपणान जियेतलो. निजा देवाक हांव आराधन करतलो, तुजी स्तुती गितां गायतलो. कित्याक तुवें म्हाका रचलाय, तुवें म्हाका सांबाळलाय, तुवें म्हाका राखलाय, म्हजो हात धरून चलयलाय. तूंच म्हजो देव संततेच्या संतते पर्यंत, सासनाच्या सासट पर्यंत. तुका हांव परगट करतलो, तुजी महिमा हांव वाखणतलो.
वय भक्तांच्या सभेंत हांव तुका साक्ष दितलो तुवें बरें केल्लें हांव स्विकार करतलो आनी सगळां तें प्रकट करतलो सगळां तुज्या हाजेरपणाक हाडटलो हालेलुया हो जान्ना हालेलुया. तर मोगाच्यान आमचो गितांचो बूक दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितां आमी काडया आनी गावया ताळयो पेटोवन देवाक ताळे आमचे मेळोन हांसोन नाचोन धलोन गायता व्हड उल्हासान हालेलुया म्हणलें गीत गावया. B61 on page number 68. B61 page number 68 60 आणि 8 पान नंबर. Come on, clap your hands, raise your hands, surrender yourself to the Lord. देवाच्या सिंहासनावर उभे राहूया. Let us stand before the throne of God. Let us close our eyes and experience the presence of God, presence of Mother Mary, presence of angels and saints. This is the day of Sabbath. This is the day of the Lord. To be in the presence of God. मोगाच्या नामका देवान आमकां फोव केला. सोम्या असो दीस, साबत असो दीस, आयतार असो दीस देवाच्या हजारपणांत आमी प्रवेशता. दोळे आमी धामच्या सर्गीच्या सिंहासनावर उभे रावया. देवाच्या जिवंत जेरुसलेमांत आमी हजर जावया. थंयसर असंख्यात देवदूत सर्गीचो सगळो दळबार आनी सगळे मालगडे सगळे सांत भक्त मरियमाया सांगता त्या सर्गींच्या दबाजीक जेवणाक हजर जाल्यात. तांच्या सांगाता मेळोन आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. तुजी परजा मी इस्रायेला बरी तुका मोगाची कष्टतामी तरी सुम्या तुझे संगी पळवतानी भरती तुझी परजा मी इस्रायेला बरी तुका मोगाची कष्टतामी तरी सुम्या तुझे संगी विघ्न अनवारांती तुझे महिमे गीता आमची काळजा मोना सदा शिकावंदी हरिओ प्रेम देवा ताळे आमचे मेळोन आसोन नासोन आनी धलोन आयता बोलबोल्लास पेटून देवा ताळे आमचे मेळो आसोन नासोन आनी धलो बोलबोल्लास हालेलुया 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 हालेलुया. घेतलो बरो दयाळ आनी उदार बातक्यां तो बक्षिता आमच्या बातकांचो उडाव चोरिना सगळीं आमची बातकां बक्षिता आमच्या पुर्वजाच्या बातकाच्या शिरापांतलो तो आमकां निवारता. सौदा तेकले पर्यंत आमच्या पुर्वजांतान देवान आयिल्ले शिराप तो सगळे आपल्या आमलीक रक्तान तो धुवन नितळ करता. तुका सर पातकाच्या शिक्षांतलो तो तुका बरें करता. तुजी घेतली पातकां ताचे वर्ती जावन आसा देवाची दया आनी काकूट ही तूं आज अनुभव कर. आजच देव तुज्या जिवितांत अजापां करतलो वेदमितां करतलो मात कार्य करतलो पिडा गुण करतलो ते मागले हर एक तो तुका दितलो. काळजांत तान उलो मार सोम्या जेजू म्हज्या देवा म्हज्या सोडवणदारा म्हूण ताका उलो मार. तुझे हुजीर हाजर जाऊन आमी तुका मी मान करता. बिस्मितांती तुझी नियम दिसानी राती स्तुती
तुझी गायता भक्ती तुझे उजी राजा जाऊन आम्ही तुका मी मान करता भिजविताती तुझी आणि सांगी रावी तुझी गायता मोगन तुझ्या पेटून वैभव तुझं वर्णून काळजाती गावून दे तुझो प्रकाश संगीता सर्वांचे सदाच पांगोनी यो पेटून देवा ताळे आमचे मेळो आसोन नासोन आणि दोलो आयता बोडबुल्लासा यो पेटून देवा ताळे आमचे मेळो आसोन नासोन आणि दोलो आयता बोडबुल्लासा हालेलुया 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 Use the gift of tongues to pray God, to be a true worshipper of the Lord. Use the gift of tongues. Ask the Holy Spirit to bless you with the gift of tongues. भासाच्या देण्या खातीर मागा आमकां आमचे अस्कत काय पवित्र आत्म्याचो आदार आसा आमी कशें मागा जाय कितें मागा जाय म्हणून आमकां कळीत नासल्या वेळार पवित्र आत्म्याचो अभिषेक जाल्ल्या वेळार तो पवित्र आत्मोन्सू हास्कारा सुस्कारांनी आमच्या आत्म्या समेत सर्गीच्या बापा लागीं निरंतर विनंती करता हालेलुया हालेलुया एलोहिम अदोनाय एल गिबोर हालेलुया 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 हालेलुया. पवित्र पुस्तकाच्या सुरवेरस त्या पहिल्या बुकान बुक ऑफ जेनेसिस आमी म्हणटा सृश्टेचो बुक ऑफ क्रिएशन उत्पत्ती बूक अध्याय 1 वळी 1 तावन आमी अशें वाचता जेनेसिस चॅप्टर 1 वर्स 1 ऑनवर्ड्स. आरंभार देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. पृथ्वी रिती आनी निराकार आसली आनी अंधकार बरो नासलो पूण दैवीक वारें आदी सागरचेर निरंतरी मारतेले. आनी तिसरी वळ म्हणटा सर्वस्पर देवान म्हळें उजवाड जावं आनी थंयसर उजवाड जालो. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. 30 आनी 1 वळीर आमी वाचता त्याच पयल्या अध्यायांत चॅप्टर 1 वर्स 31 जें कितें देवान रचलां तें सगळें देवान पळयलें आनी देवाक तें सोबीत सुंदर दिसलें. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मोगाच्यान देवाक सगळें सोबीत सुंदर दिसलें जाल्यार कितलें सोबीत आनी सुंदर जायनाय. कशें मोगाच्यान सगळी सृश्टी सोबीत सुंदर जाली आनी जो कोण मोगाच्यान आकाशार आसलेल्या नखेत्रांचें अध्ययन करतात ते मोगाच्यान म्हणटात आमकां भुंयचेर आसलेल्या रेवे प्रास चड सगळे रेवेचे कण आमी मेजल्यात कितले जातीत. थोडे सायंटिस्ट म्हणटात एकाचे मकार 0 म्हणटा आमी 0.000 गेल्यार लगभग एक 20 आनी 7 0 गेल्यार कितले जाता. करोडांचे करोडांचे करोड या ताचे की करोड तितली ते रेवेचे कण भुंयचेर आसा जाल्यार ताचे की चड नखेत्रां आकाशाचेर आसात आनी नक्षत्रांची राशी आसात. हें सगळें देवान सोबीत सुंदर जावन रचलां. कशें देवान रचलें. आरंभार पृथ्वी आनी आकाश रिती आसली निराकार आसली अंधकारान बरो नासली म्हणटा पळय पुस्तक. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मोगाचें न्हू एक आमकां एक संदेश दिवचें देवाचें उतर. रितेपण म्हळ्यार आमचे थंय जर तर पवित्र आत्म्याची ती फळां नात. मोग संतोश समाधान दयाळाय सोंसणीकाय बरेपण विस्वासीपण सदेपण आनी स्वानियंत्रण मनसुकी निश्कळपण आनी दान धर्म हें तर ना आमचें जिवीत रितें जावन आसा निराकार जावन आसा. जर तर आमच्या जिवितांत शिस्त ना मौल्या नात मुळावी मौल्या नात आमच्या जिवितांत एक ध्येय ना उद्देश ना आमच्या जिवितांत सेवा करची एक उमेद ना तर आमचें जिवीतच रितें जावन आसा आनी निराकार जावन आसा. इट इज ऑर्डरलेस. इट इज डिसऑर्डर इन आवर लायफ. वायट सवयो चड वाडल्यात तर
आमी कितें पळयता कितें आयकता कितें उलयता कितें खाता कितें पियेता कितें करता कसली इश्टागत करता कसले बिझनेस करता जर तर आमकां नियंत्रण नासल्यार आमचें जिवीत निराकार जावन आसा मात न्ही अंधकारान बरोवन आसा काळोखान तो आध्यात्मीक काळो कितलो भिरांकूळ तो काळो असल्या परिस्थितींत इन दीस सिच्युएशन सर्वेस्पर देव म्हणटा उजवाड जावं आनी थंयसर उजवाड जालो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हो सुर्याचो उजवाडी न्ही आमच्या बल्बांचो उजवाडी न्ही हो दैवीक उजवाड सर्गींचो उजवाड परसडचो मोगाचें न्हू जें कितें देवान रचलें तें सगळें सोबीत सुंदर जालें आमचें जिवीत मोगाचें न्हू आध्यात्मीक तरान ससनाच्या त्या जाणवयेंत सोबीत जायचें जाल्यार त्या समजणेंत तें सोबीत जायचें जाल्यार मोगाचें न्हू आमकां जाय तें दैवीक वारें आमचें तें वाडचें पवित्र आत्म्याक एक नांव जावन आसा मोगाचें न्हू रुहा म्हळ्यार पवित्र वारें म्हळ्यार पवित्र आत्मो पवित्र वारें पवित्र आत्मो पवित्र आत्म्याचो अभिशेक मोगाच्यान आमचें तें वळा जाय तर मोगाच्यान आमी आमचे हात उक्ते धरया पवित्र आत्म्या स्वागत करचे रितीन आमी दोळे धांपया मोगाच्यान देवाच्या सिंहासना मुखार उबे रावया आनी म्हणया देवा तुज्या पवित्र आत्म्या धाड हे बापा सर्गींच्या बापा आमच्या मोगाळ आब्बा बापा तुवें बसयलेलो तो पवित्र आत्मा आमकां दी समियान जेजू तुवें बसयलेलो तो पवित्र आत्मा आमकां दी हे देवा पवित्र आत्म्या वेळा काळा पुर्वी जावनूच शांती सेम त्रिंदा दिदन थंय एक जावन आसच्या देवा पवित्र आत्म्या आमचे थंय तूं देवन ये पावनात्मा ताण येता जाल्यार म्हजे सरशी येवन दी आनी हांव ताका जिविताच्या झरींतलो पियोंक दितलो जुवांच्या वांजेलान अध्याय 7 ओळ 30 आनी 7 सोमियान म्हाका तुका बसयलां कितले आमी ताण येता तितले पवित्र आत्म्याक आमी जण घेतल्या संवसाराची ताण संवसाराची भूक संवसाराची ती आकर्शणां बगले दवरया ह्या घडी आमी केवळ पवित्र आत्म्याच्या त्या जिविताच्या झरीक आमी ताणेवया देवान दिवचे त्या कृपेच्या झरीक आमी ताणेवया ताणेल्यानो येया आनी उचित घेया इसाया प्रवादीच्या बुकान 50 आनी 5 वचो पहिल्या वळीर सर्वेस्पर देवान बसयला आमी जर तर ताण येता भरत्या मापान पवित्र आत्म्याचो अभिषेक आमी जोड घेतले घेया पवित्र आत्म्याचो अभिषेक दोळे धांपा दोनी हात वयर कर मागा हे पावन आत्मा आ हे पावन आत्मा आ शांति
हे पावनात्मा तू आ, मुझे जीवन दे दे, मुक्ति दे, हे पावनात्मा तू आ, मुझे मुक्ति दिला दे, शांति दिला दे, हे पावनात्मा तू आ. हालेलुया, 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 होसाना, हालेलुया. हे देवा पवित्र आत्म्या देवानी, पवित्र आत्म्या देवानी, तुझ्या पूजा रूपार देवानी आमचे ते असले वाईट सगळे भस्म नोडे, आमची विरांत, आमची गावजणी, आमचे नास्तिकपण, आमची आळसाय, आमचे खोटेपण, आमचं गर्व, आमचा अहंकार भस्म नोडे, आमचे पोटार्थपण, आमचा आपलेस, अपस्वार्थ, काम आंतराय, व्यभिचार, अनिष्कळपण, फसडेपण, वाईट चिंतना, वाईट बघणं, सगळे जुजू, द्वेष, गर्व, अहंकार, क्रोध, हरी एक तराची आळसाय सगळी भस्म नोडे हे पवित्र आत्म्या. हे पवित्र आत्म्या देवानी, पारव्या रूपार देवानी, त्या साध्या पारव्या रूपार देवानी आमका साधो कर, आमका भोळो कर, आमका खालतो कर, आमका विधेयी कर, आमका नितळ कर, आमका पवित्र कर. सदांस जेजूच्या सुवार्तेच्या उजवाडांत आमका सालाशी कर, सासनिक जिविताची वाट आमका दाखय. हे पवित्र आत्म्या देवानी आमका अंतरी बरी भलायकी दी, आमच्या काळजातले घाय सगळे गुण कर. कोणे आमका दुखयला सगळा बक्षू कृपा दी, सगळ्या खातीर मागोवंक कृपा दी. आज सर्वेस्पर देव आमच्या लागीं उलयता आसतना ते समजून घेवंक आनी त्या प्रमाणे जियोंक आमकां धैर्य दी, बळ दी, सकत दी हे पवित्र आत्म्या. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्यानो सगळीं कशीं आसात तुमी? खंडी जावन बरीं आसात? होय मोगाच्यानो, दैवीक लोरेत्री मंदिरांत जावन हे आराधन तुमच्या घराघरांनी तुम्ही खंयसर आसात, जावं पुरो तुम्ही ड्रायव्ह करनासात, या कंपनीत फॅक्टरीन काम करनासात, तोटान भागीन काम करनासात, कुजनात आसात, या घरा भितर आसात, भायर आसात, खंयसर आसल्यार तुमी आसल्या जाग्याक ह्या आराधनेची कृपा तुमचें तें वाळटा आनी तुमकां मोगाच्यान सुमयाच्या हाजरपणाचो अनुभव जाता. केदे वर्तें भाग, केदे वर्ती मोगाच्यान आशिर्वाद बेसांवां देवान आमकां फोव केल्या. देखून आमी देवाक मोगाच्यान अर्घ आनी हुकलाप दिवया. मोगाच्यान आमच्या जिवितांत थोडे पटी भोव विपरीत वातावरणां आसा जातात, विशम परिस्थिती आमच्या जिवितांत जातात. वी कॅन कॉल इट इन इंग्लीश, समटायम्स वी मे हॅव व्हेरी अनफेअर टायम्स ऑफ लायफ. आनी हे आमी थोड्यांनी सांगचे सयत आयकलां, लायफ इज व्हेरी व्हेरी अनफेअर टू मी फादर. फेअर म्हळ्यार म्हज्या अनुकूल, म्हाका फायद्याचें, म्हाका बरें करचें, म्हणजे जिवितांत जैत यशस्वी परिक्षेन पास जावचें, बरें करचें, वेळार म्हजें शिकापाकेर जावचें, वेळार एक बरें काम मेळचें, वेळार म्हज्या जिवितांत पयशे जावचे, वेळार म्हजें देव आपूण हांवें स्विकार करचें, ह्या वेळार एक सैरीक जावचें, बरो चेडो एक चेडूं मेळचें, काजर जावचें, वेळार भुरगीं जावचें, वेळार घर बांदचें, वेळार जागो आस्तपदीक जण घेवचें, आनी वेळार सगळ्या संवसारार पुरा भोंवून असले सगळे मजा सवलती सगळे अनुभव करचे, आनी वेळार बरें करून प्राय जाल्या उपरांत वय रिटायरमेंट जावन भुरग्यांचो मोग सगळो अनुभव करन आनी सवकास एक 70-80 वर्सां उपरांत बरें मरणाची कृपा मेळ्ळ्यार आमी म्हणटा एक अनुकूल वातावरण. इट्स व्हेरी फेअर, लायफ इज व्हेरी फेअर. जर तर मोगाचें न्हू आमी चिंतलें खंयचेंच घडना, आमची सगळीं स्वप्नां देसवाड जातात आनी आमच्या जिवितांत चिंतिल्ल्या बरी आमकां पिडा येता, आमच्या जिवितांत आंगांत दूख येता, सुसूं जायना, वूण येतात, तत्वार येतात, हात मोडटा, पांय मोडटा, दोळ्यांची दिश्टवणी जाता, कानांत आवाज येवंक सुरू जाता, मानसीक पिडा येता, शिकप अर्द्यार उरता, परिक्षेन फेल जाता, चिंतले इतले मार्क्स मेळनात, कितें शिकोवंक चिंतलें तें शिकोवंक जायना, कोणाची इश्टागत करूं नजो म्हूण चिंतलें तांची इश्टागत जाता, कोणाची इश्टागत करता ती आमकां मोस करतात, दोगो दितात, विश्वासघात करतात, आनी कोणा लागीं काज जायचें म्हण चिंतलें तांचे लागीं काजर जावंक जायना, खंयच्या देशा वचचें म्हण चिंतलें तें देशा वचोंक जावना, आनी खंय काम करता थंयसर धन्या तावन कश्ट, सांगात्या तावन कश्ट, हाता सकला जावन असल्यांचे कश्ट, मात न्ही थोडे पटी अन्याय अनित सयत आमी अनुभव करता. थोडे जाणांक चिंतनांतल्या बरी पुलीस केस जाता, जैला वचचें पडटा, जैलांत रावचें पडटा, लस जाता, अमर्याद जाता, सांपण पडटात, करिनातली सूख केल्या म्हण जाता, ह्या केल्ल्या सुखीक सयत ल्हानशी सूख जाल्यार व्हड सूख म्हणून सगळे अपराधी म्हण हेटयता.
ह्या बऱ्यांतलो खुद्द आसलो काम आसलें वेता ह्या अमर्याद कर्ण अनित कर्ण वय समाजेंत फिरगजेंत आनी समुदायांत घरा भितर मेळा जे आसलो तो हुद्दो मान गौरव मेळना जाता त्या दळा आमी म्हणटा लायफ इज व्हेरी व्हेरी अनफेअर टू मी आमच्या दोळ्या मुखार आमच्या भुरग्यांचें मरण जालें आमच्या मोगाच्या मनशाचें घोवाचें ह्या बायलेचें मरण जालें ह्या काजर तुटलें आमी म्हणटा लायफ इज व्हेरी व्हेरी अनफेअर जायते पयशे उगडायल्या रे मोगाच्यान आमी म्हणटा येस लायफ इज व्हेरी व्हेरी अनफेअर कित्याक म्हज्या जिवितांत असली एक विशम परिस्थिती असली एक विपरीत परिस्थिती आसा जाता पूण मोगाच्यान आमी जाणा जाता असल्या परिस्थितींत देव आमच्या जिवितांत वरती अजापां विजमिता करूंक आशेता एक भयण आसा तिचें नांव वायलेट राणी म्हणून ह्या भयणीक वय तिच्या उतर प्रायर ताका 80 वर्सां उतरल्यान तिका वय ब्रेन सर्जरी करची पडली आनी ब्रेन सर्जरी करचें म्हळ्यार तुमी जाणात की एक बारीक आपाय आसा तातूंत डाक्टरान म्हळ्यार बारीक आपाय आसा तरी मोगाच्यान तांणी देवाक उलो मारलो मागणें केलें दैवीक उलो रैत्र मंदिरांत मागोवंक उलो दिलो आनी ताचे उपरांत मोगाच्यान हांगासर देवाचें आशिर्वाद जण सर्जरीक मोगाच्यान ती मुखार सरली ताच्या कुटुंबाची आनी मोगाच्यान सर्जरी जाल्या उपरांत डाक्टर म्हणटा भोव अपुर्बायेन सर्जरी जाली सक्सेसफूल जाली आनी संपूर्ण बरी भलायकी जोडली हें देवाचेंच आशिर्वाद शिवाय दुसऱ्यां खंयचेंच न्ही मोगाच्यान ही एक धाकलो हांवें तुमकां दिलो हे एक उदाहरण एग्जाम्पल हांवें तुमकां दिलें कित्याक म्हळ्यार सर्जरी करच्या पयलें तेज्या कुटुंबाच्यांनी सगळ्यांनी चिंतलें ही एक विशम परिस्थिती व्हेरी अनफेअर ह्या उतर प्रायच्या ह्या एका भयणीक कित्याक असले कश्ट गी म्हूण पूण एक फावटी सर्जरी जाल्या उपरांत बरी भलायकी मेळ्ळ्या उपरांत मोगाच्यान सगळ्यांक बगलें देवाचो उडास करूंक देवानी एक फाव केलें आनी तांबड्या दर्यांतल्यान इस्रायल पर्जेक पांय भिजयनासतना ह्या दर्यांत पांय बुडयनासतना उतरोंक गेलें कशें गेलें आनी दर्याची ह्या कुशीन आसतना दर्यो उसांबळ दर्यो तांच्या मुखार मेळिल्ल्या वेळार तांणी चिंतलें आमकां एक विशम परिस्थिती गॉड इज व्हेरी अनफेअर मुखार आसा व्हडलो दर्यो फाटल्यान आसा फारोवाचें सैन आमची बायल भुरगीं आनी सांगाता म्हणून आमी 20 लाख लोक आसा 6 लाख दादलेच आसात कशें आमी उतरोन वेचें पूण मोगाच्यान देवाक उलो मारतस मोगाच्यान आसली ती विशम परिस्थिती अनफेअर सिच्युएशन फेअर अँड वंडरफूल अँड ए सिच्युएशन ऑफ ब्लेसिंग जावन मोगाच्यान बदलता आनी एक भयण एलिझाबेथ म्हणली तिका कॅन्सर आसलें गॉल ब्लॅडरान गॉल ब्लॅडर म्हळ्यार पिंता तावन तें पिंत आनी कितें घेवच्या जाग्यार पोटाक घेवच्या जाग्यार थंयसर वय पिंत आसता वय त्या पिंतात फातर जालें कॅन्सर आसलें म्हण जालें तें काडीचेच म्हण जालें तें काडलें आनी काडल्या उपरांत बरी जाली म्हण तिसले परिस्थिती रेडिएशन केलें आनी कितें किमोथेरपी कितें ट्रिटमेंट आसा सगळें केलें आनी थोड्या म्हयन्या उपरांत परतून त्या जाग्यार दूख येवंक सुरू जाली पळयत आसतना टेस्ट करून पळयतना कॅन्सर सगळ्या लिव्हराक स्प्रेड जाला म्हण जालें आनी दाखतर बी येले जायत्या दाखतरान दाखयलें जायत्या जाग्यार वचून परिक्षा करून पळयतना ही भोव विशम परिस्थिती आनी भोव मारेकार परिस्थिती इट इज व्हेरी व्हेरी फेटल म्हळ्यार जीव वचोंक साध्य आसा आनी वाचोवंक असाध्य म्हणल्या बरी आनी दाक्तरांनी आशा सांगली कांय वखद दिवंक जायना केवळ दुखीक मात्र आमी वखद दिवयेत म्हळें पूण मोगाच्यान तांणी देवाक उलो मारलो तिणें आनी तिच्या कुटुंबाच्यांनी देवाक उलो मारलो आनी मोगाच्यान दीस वेता आसतना तिची भलायकी बरी जाली उपरांत दाक्तराक गेल्या वेळार दाक्तरान आनी एक फावटी टेस्ट करून पळयतना मोगाच्यान थंयसर कॅन्सर नंचना आनी दाक्तराचे आपोवता म्हणटा हे खंयच्या चिकित्से वरी बरें जालें न्ही खंयच्याच वखदां वरी बरें जालें न्ही देवान तुका बरें केलें पळयत पुस्तकच म्हणटा न्ही जाणवायचो बूक 16वा वसर 12वी बोळ बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12 कसलोच आलो पालो वा लेप तुमकां गुण करूं शकली ना बगार सर्वेस्पर देवान आपलें उतर धाडून तुमकां बरें केलें हालेलुया वय म्हाका देव आपलें उतर धाडून तो आमकां बरें करता देखून देवाच्या हाजेरपणांत आमी येवचें देवाचें उतर आमी आयकुचें मोगाचें ह्या विशम परिस्थितींत देव आमच्या जिवितांत कितें सगळें बरें करूंक आशेता ह्या विशयान मोगाच्यान आमी नियाळ करता आसतना आमी उत्पत्ती बूक काडया थंयसर 16वा अवस्वर आनी 20 आनी 1 अवस्वर वाचया प्लीज टेक जेनेसीस चॅप्टर 16 अँड देन चॅप्टर 21 आनी हांगासर आमी हागार म्हणल्यार एका स्त्रिये विशयान वाचता आनी हागार इंग्लिशान ताका हेगार म्हणटात हागार हेगार म्हळ्यार ही अब्राहम आनी साराई ह्या एका काजरी जोड्यांची एक गुलाम स्त्री जावन आसली आमच्या काळार आतां केवळ कामागारां आसतात त्या काळार गुलामी आसताले गुलाम म्हळ्यार कसलें स्वातंत्र्य तांकां ना दीस आनी रात जिणीभर तांच्या धन्या सांगात रावाजे धन्यान दिल्लें खायजे जेविजे शिवाय तांकां सांबाळ सयत ना असलें एक वय नीच हल्क काम हें हागार करनासलें पूण ताच्या जिवितांत एक
वरतो अवकाश मेळटा. तो कसलो अवकाश? अब्राहमाक आनी साराक भुरगीं नातलीं. देवान तांकां आपल्या मायगांवांत ऊर म्हणल्या मायगांवांत भायर आपयलें. ऊर म्हणलो हो गांव इराण, इराक, पर्शिया त्या जाग्यार त्या एका प्रदेशांत आसा. लगभग 5,000 ते 10,000 वर्सां पयलीं अब्राहम जियेल्लो थंयसर ऊर म्हणल्या त्या गांवांत. कालदेयांत आसा तो, चाल्डियन्स म्हणटा, बॅबिलोनियन किंगडम. थंयसर तो जल्मलो. थंयसर ताचे बापूय तेरा आनी ताचे पुर्वज नाहोर आनी सगळे बोंब्या पुजा करताले, मुर्ती पुजा करताले. सांगात असं माट, मंत्रां, नेकेत्रां वाचची, बुताची पुजा करची, मेल्ल्यांची पुजा करची, रोका झाडांची, मनजतीची, जीवदाळेची पुजा करची. आजकाल थोडीं जाणां आमी पळयता त्या प्रकार जीवन आशिल्ल्यांक देवान भायर आपयलें. भायर सर अब्राहमा, तुज्या बायले सांगाता तूं भायर सर, तुज्या दायच्या गोत्रा मदलो, तुज्या माय गांवांतलो, आनी हांव दाखयतां त्या गांवाक तूं वच. खंयच्या गांवाक? भावार्थाचे विश्वासाच्या गांवाक. नीज खऱ्या जिवंत देवाचें मात्र तुवें आराधन करीसय. असले कसलींच पितीसपणां आनी मुखार तुवें करूं नजो. तेन्ना हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो आनी हांव तुज्यातून एक वर्ती परजा उपजयतलो. तेन्ना तुमचो एक आशिर्वाद जातलो. खंयच्या जाग्यार तूं येताय थंयसर आशिर्वाद पडटलें. कोणी तुजेर आशिर्वाद केल्यार तांकां हांव आशिर्वाद दितलो. मात न्ही तूं कोणाकी तुका कोणी वायट करता जाल्यार हांवूच तांकां वायट करतलो, म्हणजे हांव तांचेर शिराप घालतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. अब्राहम देवाचेर पातयलो, मोगाचें विधेय जालो आनी भायर सरून गेलो. देवान ताचेर आशिर्वाद घालो. आस्त बदीक भांगार देरवें जायपत तें ताका मेळ्ळें ताच्या जिवितांत, पूण ताका भुरग्यांचें देणें मेळोना. देवान ताका आपयलो 500 वर्सांच्या प्रायर. 10 वर्सां उतरलीं. अब्राहम मायगांव सोडून तो कानान देशाच्या वाटेर आसा. वाटेर तो ग्रेस्त जालो, पूण भुरग्यांचें देणें ताका नातलें. लगभग 10 वर्सां गेलीं म्हणजे ताका आसा प्राय 84-85 85 वर्सां प्राय 84-85 वर्सांची प्राय. तितल्यार साराक पुरो जालें. म्हाका थोडे पटी देवाची आशिर्वादां खातीर राखून थोड्यांक पुरो जाता. तुमकां जाता की ना गुतना. गॉड डिलेज द ब्लेसिंग्स बट गॉड डज नॉट डिनाय द ब्लेसिंग्स. थोडे पटी म्हाका देव गळाय करता, देव इन्कार करिना. आमकां म्हाका राखून पुरो जाता. साराकी पुरो जालें. ताणें ताच्या सेवाकिणीचेर, गुलाम स्त्रियेचेर पळयलें, हागाराचेर. आनी तिणें एक नवीच एक चिंता चिंतलें, एक आयडिया तिका आयली. तिणें चिंतलें हागार सर तर वय आपल्या घोवा अब्राहमा सांगता कुडींत एक जाता, एक भुरग्याचें देणें लाभ जाल्या. त्या भुरग्याक हांव म्हज्या उस्क्यार घेवन म्हजेंच भुरगें म्हूण व्हड करतलीं. कित्याक म्हाका 10 वर्सां जालीं जाल्यार देवान सांगिल्ल्या बरी करून म्हाका भुरग्यांचें देणें लाभोन. देखून सारांच एक चिंतप अब्रामाच्या मतीन घालें आनी हागाराक व्हरून अब्रामा दिलें. घडये भितर मोगाचें देवाचें आशिर्वाद थंयसर आसलें. हागार गर्भेस्त जाली. देवाच्या आशिर्वादा विणे मोगाचें खंयचेच आशिर्वाद आसना. हागार गर्भेस्त जाली जाल्यार देवाचें आशिर्वाद. हागार मोगाचें एक सेवाकी, तें आपल्या धनयाचें उतर आयकता विधेय जाली. पूण जेन्ना गर्भेस्तीन जाली तिचे थंय इल्लो गर्व आनी अहंकार आयलो. हा पूण आतां अब्राहम म्हज्या धनयाच्या भुरग्याची आवय म्हज्या गर्भांत बाळशें आसा. साराक गर्भेस्त जावंक जावना. देखून आपूण व्हड आनी सारा ल्हान म्हणल्या बरी तिणें साराक हल्क केलें, अवमर्याद केली आनी आतां जायतें दुखलें साराक. देखून ती आपल्या घोवाक आपयता आनी म्हणटा पळय ही स्त्री तुज्या लागीं एकवटली, आतां ती गर्भेस्त जाल्लीस, म्हाका अवमर्याद करता, म्हाका हल्क करता, तिका घरांतलें भायर घाल. अब्राहमाक कांयच करचें म्हणून कळोना. ताणें तक्षण हागाराक घरांतले भायर घालें. ती एक गर्भेस्तीनची घरांतली ती भायर सरता आनी घरांतली भायर सरता. ती चिंता आपणाच्या गांवाक, त्या इजिप्ताच्या गांवाक आपूण वेतेली. आनी देखून वाटेर आसा ती मरुभुमी, त्या सुटकाडींत ती अरण्यांतल्यान ती पैन करून वेता. ती देवाचेर पातयना. पळया देवाचेर पातयेवचे बदलाक अब्राहमाने सारान तिका कस दिल्यार ते स्विकार करच्या बदलाक ती आपल्या गांवाक भायर सरून वेता. पूण वाटेर वता आसतना थंयसर देवाचो दूत तिका दिश्टी पडटा. देवाचो दूत थंयसर तिका दिश्टी पडोन देवाचो दूत तिच्या लागीं उलयता आनी म्हणटा हागार हागार तूं पाटी वच. तुज्या आदल्या जिविताक फाटीं वचनाका. त्या इजिप्ताक गुलामपणाच्या जिविताक थंयसर आसल्या सर पितीसपणाच्या जिविताक वचनाका. बगार अब्राहम आनी सारा लागीं फाटीं वच. कित्याक जिवंत खऱ्या देवाचें आराधन ती करनासा. तांच्या लागीं फाटीं वच. अब्राहमाक आनी साराक तूं विधेय जावन खालतें जावन चल, तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. आनी त्या जाग्याक हागारान नांव दिलें
एलरॉय म्हळ्यार दर्शनाचो देव. हांव देवाक पळयलें तरी हांव जिवंत उरली. मोगा जेन्ना त्या काळार नाजाल्यार आजय मोगा जेन्ना आमी जाणाव देवाक आमी रूप पळयल्यार आमी वाचोवंक सकना हांव करना म्हणून. कित्याक देव म्हळ्यार मोगा जेन्ना अगाध ती एनर्जी सकत परजळ उजवाड. जर तर मोगा जेन्ना करंट आसा एक 5% 10 वोल्ट्स 50 वोल्ट जाल्यार आमी आपडल्यार मोगा जेन्ना इल्लो शॉक जाता. जर तर 1000 वोल्ट 10,000 वोल्ट 20,000 1,00,000 वोल्ट करंट आसा जाल्यार मोगा जेन्ना आमी आपल्याक कितें जाता गडगडो झगडो आनी तसलें करंट आसता खंय तो आमकां मारी जाल्यार कितें जाता तक्षण आमी गोबर जाता आमी मरता. त्या बरी देवाक पळयल्या वाचून उरान हांव म्हणून मोगा जेन्ना सगळीं चिंतलें आनी हागारी चिंतलें. पूण देवाचो दूत तिका दिश्टी पडलो म्हळ्यार देवाची एक महिमा इल्लीशी तिका दिश्टी पडली. ती अजापावली देव म्हाका दिश्टी पडलो मू तरी हांव वाचून उरली मू. ती संतोशान आनंदान भरली आनी एलरॉय म्हण त्या जाग्याक नांव दिलें. दर्शनाचो देव म्हाका दर्शन दिल्लो जागो. ती देवान सांगिल्ल्या बरी विदेय जावन फाटीं गेली. सारा सांगाता जियेली आनी थंयसर ती एका भुरग्याक असो जाता त्या भुरग्याचें नांव दिलें इस्माईल. इस्माईल म्हळ्यार स्माईल कोंकणींत आमच्या इंग्लिशांत स्माईल म्हळ्यार हांसो. इस्माईल आनी त्या भुरग्या सांगाता वय अब्राहम आनी सारा सयत खेळटात. त्या भुरग्या बरें ल्हान व्हड करतात आनी लगभग 14 वर्सां त्या भुरग्या जाता बरी आनी मोगाचें न्हू देवाचें कांयच थंयसर वय खंयच्या स्तरान देवान कांयच उगडापण केलें ना. कित्याक अब्राहमान आनी सारान मोगाचें न्हू आपल्याच स्थगी आपल्याच सक्तेन एक भुरगें घेवंक तांणी प्रयत्न केले. जायते जाणां मोगाचें न्हू देवाच्या मांडावळी प्रमाणे न्ही चलनात आपणाचीच मांडावळ आपणाचीच येवजण करतात. देखून आमी वाचता थंयसर गलातकारां बरयल्या पत्रांत 4थ्या वसरांत 20 आनी 3 वळीरता. गलेशियन्स चॅप्टर 4 वर्स 23 ऑनवर्ड्स. गुलाम चेडवाचो पूत सैमा प्रमाणे जल्मलो स्वतंत्र स्त्री असो पूत देवाच्या बसवणेचो फळ जावन जल्मल्लो. आनी आतां 20 आनी 4 वळ हे संगतींत एक प्रतिरूप आटापून आसा. प्रतिरूप म्हळ्यार एक एग्जाम्पल ह्या संदेश आमकां आटापून आसा. ही दोगां 2 सोल्याचीं रुपां सिनाय पर्वता वयर केल्ल्या सोल्याचें रूप हागार गुलामपणी आसा जंय जाल्ल्या भुरग्यांक जल्म दितलेची रूप ती. देखून मोगाचें न्हू आमी तशें करून नजोगी अशें करून नजोगी म्हण थोडीं जाणां विचारतना मोगाचें हांवें म्हणचें नव्या सालांत समयाच्या सुवाते प्रमाणे कितें आमी करीचे त्या प्रमाणे आमी करीचे. आदल्या तेस्तामेंतांत आसल्या बरीच करचें न्ही. देखून म्हूण दर्शन थंयसर 30व्या वळीर आमी वाचता वर्स 30 पवित्र पुस्तकी कितें सांगलां गुलाम स्त्रियेक आनी तिच्या पुताक भायर घाल. कित्याक स्वतंत्र स्त्रियेच्या पुता सांगाता गुलाम स्त्रियेच्या पुताक बापायच्या दायजांत हक्क आसूंक नजो. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. हाजो अर्थ कितें मोगाचें न्हू हाजो अर्थ हांवें तुवें बरें करून समजत जाय बरें करून समजत जाय. देव मोगाचें न्हू अब्राहमा लागीं आनी सारा लागीं उलयना 14 वर्सां उपरांत थंयसर 17व्या अवसरांत उत्पत्ती बूक 17वा अवसर पयली वळ सर्वेस्पर देव अब्राहमा लागीं उलयता आनी म्हणटा अब्राहमा हांव सर पदवेदार एल शाडाय म्हज्या समोर निश्कळंकपणी आनी पवित्रपणी चल. म्हळ्यार येदोळ पर्यंत पवित्रपणी आनी निश्कळंकपणी चलो नाय तूं. हांव सर पदवेदार उडासतोर 18वा वर्सर 14वी वळ 18-14 परतून सर्वेस्वर देव म्हणटा हांव सर पदवेदार म्हाका साध्य म्हणलें कितें आसा गी. तरी अब्राहम देवा लागीं उलोवन म्हणटा हांव देवा तुजेर पातयलो विस्वास दवरलो म्हाका एक भुरगो जावन आतां गुलाम भुरगो म्हाजो इस्मायल जल्मालो तो म्हज्या आस्तीचो दायजी जातलो गी आस्तपदी ताका वयतलें गी. म्हाका जेन्ना तेन्ना सर्वेस्वर देव अब्राहमा म्हणटा अब्राहमा लोक कितें सांगता तें आयकनाका ह्या ताचेर तूं गमन दिनाका. देव तुका कितें म्हणटा देवान तुका बसयलां भासावणेचो पूत तुका जल्मतलो. तुवें बातयेचें तुवें विस्वास दवरीचें भासावणेचो भुरगो जल्मतलो तुका. देखून तो गुलाम भुरगो तुज्या दायजाचो वारेसदार जावचो ना. म्हाका जेन्ना तेन्ना अब्राहम देवाचेर पातयलो ताणें सुन्नात केली ताज्या भुरग्याक इस्मायलेक सुन्नात केली ताज्या घरांत आसल्या सगळ्या दादल्यांची ताणें सुन्नात केली. म्हळ्यार देवाचेर पातयेवन देवाचो सल्लो ताणें स्विकार केलो. देवान ताचेर आशिर्वाद केलो. साराय लगभग 9 वर्सांच्या प्रायर गर्भेस्तीन जाली. तेन्ना अब्राहमाक 100 वर्सां आनी तांकां जल्मलो एक भुरगो. त्या भुरग्याचें नांव जावन आसा इसाक. म्हाका जेन्ना देव हांसता म्हणलो एक अर्थ जावन आसा इसाक म्हळ्यार हांसो. हागाराच्या जिवितांत म्हाका जेन्ना जेन्ना अब्राहमाक आनी सारायक तें हागार खालतें जालें सादें जालें देवान ताचेर आशिर्वाद घालून इस्मायलाची आवय केली. पूण म्हाका जेन्ना उपरांत ताचेर गर्व आनी अहंकार आयलो. देखून उपरांत तें आनी ताचो पूत साराय आनी साराच्या पुता लागीं इस्मायल लागीं इसाका लागीं झगडलीं. देखून तेन्ना देवान अब्राहमाक म्हळें अब्राहमा त्या गुलाम स्त्रियेक आनी ताच्या पुताक घरांतले भायर घाल. आनी तांकां भायर घालता आसतना म्हाका जेन्ना परतून थंयसर आमी बरें करून वाचता 20 आनी 1 अवसरांत
हागार आनी ताचो पूत थंयसर अरण्यांत आसतना हागार तरी भुरगो मरता म्हणून पयस वचून निरासपणांत बसले. पूण तेन्ना भुरगो रडोंक लागलो. भुरगो रडता आसतना आंज बडवो दिश्टी पडलो. हागाराक म्हणालो, देवान त्या भुरग्याचें रडणें आयकलां. बोकाचें बरें करून चीत दिवन वाचा. देवान त्या भुरग्याचें रडणें आयकलां, हागाराचें रडणें आयकोना. कित्याक हागार निरासतावन भुरगो मरतलोच म्हणून चिंतून देदेस्पर जावन थंय पयस वचून बसली. पूण तो भुरगो देवाक उलो मारलो. देखून देवान ताची दया केली आनी त्या इस्मायलाक वांसयलो. मात न्ही, देवान म्हळें, हो भुरगो बळवंत आनी सक्तिवंत जातलो आनी ताचे तान हांव एक व्हड परसा उपजायतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देवान इस्मायला तांणी व्हड परसा उपजायली. पूण मोगाचें न्हू हागार पळया, देवाच्या आशिर्वादाक मोगाचें न्हू ती एक देवाच्या हातेर जावन देवा लागीं येवंक ती वापरना. तिणें परतून अब्रामाक आनी साराक खालतें जावन ताणें आनी तिच्या पुतान खालतें जावन विधेय जावन जियेचें आसलें. ताच्या बदलाक गर्वान आनी हंकारान ती भरली. आपल्या भुरग्याक हाडून ती सलतच रावली, इजिप्ताक गेली आनी उपरांत थंयसर गुलामपणाचें जिवीत, बंब्या बुजाचें, मुर्ती बुजाचें, भुतांचें भुतांचें बुजा आनी सर तरेच्या पितीसपणान जियेली. देखून म्हाका जाणा आमी आमच्या जिवितांत पितीसपणान जियोवचें नाका. जायते बडें पितीसपणान येवंक आमकां कारण कितें? आमचें आस्त बदीक, आमचे लागीं आस्त बदीक सडल्या तितलें आमी कितें करता? आमच्या भुरग्यां सयत दोतोनी धाडिना, आमच्या भुरग्यां सयत आमी इगर्जी धाडिना, आमच्या भुरग्यां सयत म्हाका जाणा मागणें रजार आमी शिकयना. म्हाका जाणा हांवें सांगचें, आमच्या जिवितांत बरें जायचें जाल्यार आमकां 3 संगती गरजेचे. नो गॉड, ग्रो इन गॉड आनी सो इन गॉड. देवाक जाणा जायचें. म्हाका जाणा देवाक जाणा जाय. नीज खरो देव कोण म्हूण जाणा जायचें. पितेसपण आमच्या जिवितांत पयस करी जाय. आध्यात्मीक तरान आमी वाडावळ जोडी जाय. आज जाल्यार म्हाका जाणा खंय म्हाका एक नवें मागणें म्हणल्यार हांवें तोंडपाट करून तें मागणें मागोवंक प्रयत्न करचें. चड आनी चड पयत पुस्तक कशें जाणा जावचें. आमच्या भुरग्यांक म्हाका जाणा सो इन गॉड, त्या देवातय सो म्हळ्यार SOW, देवातय म्हाका जाणा भिवंपूंक आमी शिकयचें. आमच्या भुरग्यांनी शिका जाय. कितलें आस्पदीक आमच्या घरांत आसूं दी, पूण आमच्या भुरग्यांक आमी म्हणा जाय पवित्र पुस्तक विसरोवचो न्ही, कोंत असो तेर्स विसरोवचो न्ही, दैवीक असो तेर्स विसरोवचें न्ही, सकाळीं सांजेचें मागणें विसरोवचें न्ही, म्हयन्याक फावटीं कुमसार विसरोवचें न्ही, हर एक आयतारा मिसावेचें विसरोवचें न्ही. कितलीं जाणां म्हाका येवन उपरांत रडटात, फादर आमचो भुरगो पाड जालो, आमचो भुरगो वायट वाटेन गेलो, आमचें चेडूं वायट वाटेन गेलें. आनी सांगचें आमच्या भुरग्यांक तुमी सदांय तुमच्या घरांत मागणें केलां गी, एक वर सकाळीं उठून मागणें करून तांकां शिकयलां गी, पयत पुस्तक वाचून शिकयलां गी, कोंत असो तेर्स करून शिकयलां गी. म्हाका जाणो आमच्या भुरग्यांक खंय खंय आमी धाडटा, भोवंक धाडटा, पूण म्हाका जाणो मिसाक कुमसाराक आमी धाडटा. वी मस्ट सो इन गॉड. देखून उत्पत्ती बुकान 20 आनी 6 12 वळीर आमी वाचता. जेनेसीस चॅप्टर 26:12. इजाकान, अब्राहम आनी साराच्या पुतान इजाकान त्या प्रदेशांत भिवंपलें, देवाचेर पातयेवन मागणें करून भिवंपलें. ताणें 100 वांट्यांनी प्रतिफळ ताणें लुवलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. इजाक म्हळ्यार म्हाका जाणा देवाचेर पातयेवन देवान सांगल्या त्या कानान देशांत तो भिवंपता आनी देव ताचेर आशिर्वाद घालता. देवाचेर पातयेवन म्हाका जाणा देवाक उलो मारल्या वेळार देव आमकां हजर जाता. कसलीय विपरीत वातावरण आसूं दी, कसलीय विशम परिस्थिती आसूं दी, यू मे बी इन व्हेरी व्हेरी अनफेअर सिच्युएशन, कॉल ऑन गॉड अँड गॉड विल ब्लेस यू. ऑलवेज नो युअर गॉड मोर अँड मोर. ग्रो इन गॉड, सो इन गॉड, गॉड विल ब्लेस यू. तर म्हाका जाणा आमच्या कंदराचो बूक आमी उक्तें करया आनी आमी गावया तें गीत. कश्टान वरां तुजेर येताना, रिश्ते संबंध तुका सांगतना भिये नाका, देवाक उलो मार. हागाराचेर दया दाखयलो देव, इस्मायलाचेर दया दाखयलो देव, अब्राहमानी साराचेर इसाकाचेर दया दाखयलो देव, तुजेरय दया दाखयतलो. E60 on page number 143, 143. हांव
सोनाय हांव तुजे सगी आसा कश्टान वारान तुजेर येताना रिश्ते संबंध तुका सांडटाना भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा रड नाका तूं म्हज्या बाळा भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा रड नाका तूं म्हज्या बाळा तुझ्या जिवितांत बंदडी आसात तुझ्या जिवितांत जायते सांगली आसात तुझ्या जिवितांत जायते तरान तुका बांदपास आसात ये तूं जमी जेजू तुका ताच्या पांयां तळा आपयता व्हडा मोगान दोनी हात विस्तारून धरून ताच्या गोपान तो तुका आसरो दिवंक तुका बुजोवंक तुजी दुकां पसून काडूंक तुका सुटका दिवंक तुका पवित्र आत्म्याचो अभिषेक दिवंक आंतरीक बरी भलायकी दिवंक तुजी पिडा गोण करून तो आशेता ये या हप्त्यांत सप्टेंबराच्या 25 तारखेर ब्रेस्तारा दीस जावन आयतारा दनपारा पर्यंत हांगासर रेतेर आसतली त्या वस्तेच्या रेतेरींत वांटो घे Thursday evening 4 o'clock you come and on Sunday by 1 o'clock the retreat gets over विशेष तरान सुटकेचे अनुभव करतलो विशेष देवाच्या आशीर्वादाचो अनुभव तूं तुज्या जिवितांत करतलो ये देवाच्या पांयां तळा तूं ये देव तुजो मोग करता देव तुका सांडिना देव तुका सण घालिना त्या देवाचेर पातयेन विश्वास दवर हालेलुया होसान्ना सम्या उलो मार भियेनाका म्हज्या बाळा हांव तुजो देव तुका जय दिवचो हांव तुज्या मुखल्यान चलता हांव तुजो देव तुका जय दिवचो हांव तुज्या मुखल्यान चलता नव्या काजार पडती उजव्याक दाजा कितें जावचें ना नव्या काजार पडती उजव्याक 10,000 तरी तुका कितें जावचें ना कश्टनवारां तुजेर येताना रिश्ते संबंध तुका सांडटाना भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा रड नाका तूं म्हज्या बाळा भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा रड नाका तूं म्हज्या बाळा म्हज्या पुता म्हज्या तुवें रडा नाका म्हणटा सर्वेस्पर देव आबा बापा तुझ्या भुरग्यांक रडोवंक सोडी नाका तांची दुकां बसून काड तुझ्या आबा बापा लागीं माग म्हज्या भावा भयणी परवा ऑक्टोबराच्या 1 तारखेर रातीचें जागरण आसा हे सांगाता मेळोन बपय सक्रामेंत मुखार आमचो वेळ करची सगळी रात October 1st evening 6 PM till on 2nd of October morning 6 o'clock सगळी रात जागरण आसतलें येया सगळी रात आमी जागरण कर सम्या सांगाता वेळ करची कितली आमकां सुटका सोडवण स्वातंत्र्य आशिर्वादां कृपेची झर अद्भुतां अजापां आमी अनुभव करतले पवित्र आत्म्याचो विशेष अभिषेक आमी अनुभव करतले October 2nd सकाळी हांगासर विशय घेवयात डिवायन कॉल सेंटरान जायती वस्तेची रुमां आसात कुडां आसात सकाळी आमी विशय घेवया दनपारां पर्यंत दनपारां जेवण जाल्या उपरांत 3 वरां तावन सांजे 7 वरां पर्यंत संगीत वाजंत्रां सांगता देवाक अर्गां होकळावपाची बऱ्यांतली बरी गीतां हांगासर गायतले हांव गॉस्पल हिम्स एंड गॉस्पल म्युजीक बँड बऱ्यांतले बरे प्रोफेशनल कोडयाळ तावन बँगलोर तावन आनी उडपी तावन हांगासर येतले बऱ्यांतले बरे गिटारिस्ट वायलिन खेळटले आनी विविध तरांची वाजंत्रां खेळोन आपुरब्याची गितां गायतले प्रोफेशनल आनी तांचे सांगात मेळोन देवाक अर्गां आनी होकळाव दिवन सर्गीचो अनुभव आमी जोडया आनी 3 तारखेर ऑक्टोबराच्या 3 तारखेर सकाळी 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत विनवणी घाल आमचो वेळ करची विनवणी घाल October 3rd is a day of intercession from morning 9 o'clock till 3 o'clock in the afternoon come आणि ताच्या उपरांत 4 तारखेर तरी आमचो वार्षिकोत्सव आसा सकाळी 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रा हांगासर आसतलो आनी सशंत आमचो मनातीक बाप क्लिफर्ड फर्नांडीस कॉर्डेल फिर्गसचे विगार हांगासर येवन दबाचे एक मिसाचें बलिदान भेटोवन हांगासर आमकां बऱ्यांतलो बरो संदेश दितले अशें मोगाचें न्हू आमी सम्या सांगाता वेळ करचे आसना कशें हागाराच्या जिवितांत देवान आशिर्वादां घाली आनी तिका राखलें आनी सांबाळलें दर्शन दिलें तुका आनी म्हाकाय तो दर्शन दितलो अब्राहमाक साराक ताणें दर्शन दिलें मात न्ही इसाकाचेर आशिर्वाद घालो देवा थंय पातयेवन ताणें भी ओंपलें ताका बरें बेळें जालें तुज्या शिकपान जावं दी तुज्या वेपार वयवाटान जावं दी
तुझ्या काजारी जिवितांत जाऊन दी, तुझ्या देवापण्यात जाऊन दी, तुझ्या हर एका येवजणेन राजकीय करताय तूं, या पॉलिटिक्स करताय, या समाज सेवा करताय, या कितेंय बरी कामां करताय, हर एका कामांत हर एका वावरांत देव तुका उंच उबारतलो. त्या देवाक उलो मार. देव तुझो पोस करसो, हांव तुका जिवीत दिता. तू कळ पडत तरी तुफान उठत तरी तुका कितें उणें जावचें ना. तू कळ पडत तरी तुफान उठत तरी तुका कितें उणें जावचें ना. कनवारां तुजेर येताना, रिश्ते संबंध तुजेर सांडताना, भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा, रडा नाका तूं म्हज्या बाळा, भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा, म्हज्या बाळ. तुवें रडची गरज ना, तुवें भिवची गरज ना. तूं भुरग्याच्या देण्या खातीर मागोन आसाय. देव तुका बेगीनच भुरग्याच्या देणे दितलो. 3 म्हयन्या भितर बरी खबर तुका मेळटली. हांगासर येवन देवाक अर्घ आनी होकळाप दी. डिवायन कॉल सेंटरांत येवन विटनेस वय साक्ष तूं दी. आनी भावा थंयसर बरी विजा मेळच्या खातीर थंयसर अमेरिका आसाय, तुजी विजा मेळोना, तुजी पाटी येवची म्हण जाता. भिये नाका तूं, देव तुज्या जिवितांत आसा. भिये नाका, घाबर नाका. हांव तुजो देव, हांव तुजो सर्वेस्पर देव तुज्या सांगाता आसा म्हण तो बसयता. आयजाया 41:10 आनी तुका ती विजा मेळटा. जावं बरो कॅनडा या ऑस्ट्रेलिया, जावं बरो थंय जर्मनींत या फ्रांसांत या आयर्लंडांत, आनी कोणाक थंयसर काम मेळना, परतून परतून रडोन तूं मागोन आसाय. तूं इंग्लंडांत आसाय, देव तुका काम फाव करता. सैरीक जावच्या खातीर मागोन आसा. सबार जाण बरी सैरीक तुका जाता. तशेंच तुज्या शिकपांत यशस्वी मेळच्या खातीर तूं मागोन आसाय, तुका यशस्वी मेळटा. तूं परतून परिक्षा भरनार आसाय. पयल्या परिक्षेन तूं फेल जालाय, पूण देव तुका परतून परिक्षेन पास करता. तुका कॅनडाची विजा जायची, तुज्या भुरग्यांक सांगा तूं रावाचें घोव बायल जायते फावटी 3 फावटी तुजी विजा रिजेक्ट जाल्या, ह्या फावटी तुका विजा मेळटली. तशेंच अमेरिकाय तुका विजा मेळटली. जें कितें तूं मागताय तें सगळें देव तुका फाव करता. तर मोगाच्यान आमी दिमगेर पडया आनी बोपय सक्रामेंताचे आशिर्वाद जोडच्या खातीर ह्या देवाडा सक्रामेंता म्हणलें गीत आमी गावया. सासना एकाच ताळ्यान हरसिता, तुका दोगांयच्या स्पिरिता समासमीना वाडता. आमेन. प्रार्थोया. ये देवा, या बोपोय सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. या बो पवित्र मिस्तेरांक मान करून आनी तुजें बसयलेलें सोडूंक आमकां फावो कर. जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासना.